ते तू वयत दुसरी त्या भायले लोक येले म्हणटा आगे तू कित करून या घरान न्हिदता तू जिवा भिना आमी म्हणटा ना कितें जावपा आसा नशिबान जातलें खंय रावतलें कोण आसा मदत करपी सांगून पळयलें परत सांगप म्हणल्यार मनशा किंमत गेली न्हू म्हाजो टायम वायट म्हणून हांव वग्गी आसा पूण हे करून हांव जिवा आशा सोडून वयर चडले नळ्याचेर तूच चडली वयर हय विचार नाल्या तिंका कोणाक कोण मदत करना न्हू रे कोण आसा तशें मातशें हाडली म्हणटकीर ते सायडीन तेली हांव सगळ्या देंवता तूच चडटा घरार हय हांव आनी कोण हेल्प करता कोण निसण कित्याक घरार चडपा लागून हय कितले दिसांनी एक एक पणस पडटा कितें आयजूच ना दिसा 2-3 चालूच पणस मागीर कोण सरपती बसों येता न्हू आनी मागीर शेजारी हे आगे म्हणल्यार येता ते हांगा रातीन तूं हांगा न्हिदता वयल्यान पणस समज